बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सल्मा दिवस आचरण करची 73rd बर्थडे जॉर्ज सल्डाना त्याच्या बऱ्या भलायके खातीर अर्गांचे ते सांसर आशिर्वादान ज्योती लोबो ट्रान्सफर ऑफ ब्रदर प्रिस्ट जुलियाना रोड्रिगस तशेंच बरी भलायकी लाभलेल्या खातीर थॉमस टेरन्स एल डिसोसा प्रत्येक त्या सवां खातीर हॅन्सिडायज आनी कुटुंब चिप्पुतां आनी देवादीन जाल्ल्यान सुडास करता सोलो आल्बर्ट रेबेल्लो तशेंच कुटुंबान सल्ल्या संद्या खातीर जुलियाना रोड्रिगस परत सल्मा दिवस आचरण करची 30th बर्थडे जॉयल एलिसन डिसोजा सौदी अरेबिया गिल्बर्ट डिसिल्वा किन्निगोळी बळकुंजे टावन कार्मिन मेनेजस 85th बर्थडे जेकब डिसोजा एलिसा सिक्वेरा मुलोंड लुसी मिली क्वाड्रस बर्थडे वकोला मुंबई जन्माचे शुभाशय तांचेर पडीत आसतना देवाचे विस्तार आशिर्वाद आमी मागता. अर्गांची ते सवा रोशल मनेजस लंडन वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर फ्लेवी कार्डोसो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक विनोद अविनाश वितिका मार्टिस शंकर पुराताव विनोद शोभिता रोड्रिगस सर बेस्ट समाला आपल्या खातीर हो मंशूर थॉमस जुलियाना डिसोजा किरान टावन रोनाल्ड सल्डाना कारकोल स्पेशल ताका गर्ल्स ताचे उपकार मेळिल्ल्या खातीर सोनी पिरेरा फॉर जीजस थँकिंग जीजस फॉर एवरीथींग डॉमिनिक डिसोजा जेजून सर कितें बरेंपण ताच्या जिवितान केलां सेलीन पिंटो मुल्की ॲस्टन बरेटो त्रासी जुलियाना डिसोजा बळकुंजे क्लिफोर्ड आणि सरिता डिसोजा मडेंतर रोनाल्ड डिसोजा आणि कुटुंब कल्याणपूर हेलेना ब्रियो आणि कुटुंब संपिगे हेलेना ब्रियो आणि कुटुंब बरी भलायकी लाभलेले खातीर संपिगे तावन आयडा डिसिल्वा बरें काम आनी बेस्ट सवां खातीर देरे बायल तावन लिओनार्ड लाझरस किन्निगोळी तावन अंकेर देवाचे आज सेवाक ती अर्गां दिता आसतना आमी आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक ह्या बलिदानांत आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक त्या सवा बरी भलायकी आनी प्रत्येक त्या साव अँड्रिया सिक्वेरा कंगनाडी प्रत्येक त्या साव विकिन्सन विक्टर मॅनेजर्स आनी कुटुंब मूड बेळ्ळे रेन्नी आनी मिनाल तांच्या पैना खातीर प्रत्येक त्या साव पोस्ट सर्जरी हिलिंग ऑफ जॅस्लिन मेंडोन्सा डायबिटीक जावन जायते समस्या जाल्यात आस्पत्रेंत एडमीट जाल्यात तांचे खातीर आमी मागता. वॉल्टर सिक्वेरा प्रत्येक त्या सावन दिता तशेंच प्रत्येक त्या सावन राजेश सिक्वेरा निरुडे तावन ताचे सवय आज आमी हांगासर आयिल्ली समेस्त आमच्यो गरजो ऑनलायनार सवार जाणां आसात तांच्योय गरजो हांगासर आयिल्ली एक मागणी सम्याक आमी मिटोवन दिवया. त्या वतीन जाल्ल्यान सोडास आमी काडया. एलिसा मेंडोन्सा कुलशेखर आसेस लॉरेन्स कुटिना मुल्की जीवन पिरेरा आनी आम्ब्रोस पिरेरा पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर देवदीन रायमंड आनी एलिस कस्तेलिनो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी फ्लोरा क्रासा कुटुंबान सल्ल्या संद्या खातीर सेलीन रोड्रिगस आनी कुटुंब मुल्की पुलगतल्या आत्म्या खातीर सेलीन रोड्रिगस आनी कुटुंब मुल्की देवदीन फिलोमेना पिंटो बँगलोर सिलू डिसोजा मुंबय जेकब डिसोजा मुंबय लिगोरी आनी लिली मेनेजिस बेळमान डिसिल्वा आनी अल्मेडा कुटुंबान सल्ल्या संद्या खातीर गिल्बर्ट डिसिल्वा किन्निगोळी इग्नेशियस आणि रेमेदिया सिक्वेरा किन्निगोळी रोजारियो लुईस ब्रह्मावर देवदीन मौरिस डिसोजा किन्निगोळी जोकिम सिक्वेरा किन्निगोळी जेराल्ड डिसोजा निरुडे लुसी डिसोजा निरुडे देवदीन डारा एलाविया दहीसर मुंबई सेकंड इयर रिमेंबरन्स कुटुंबान सल्ल्या संद्या खातीर जुलियाना डिसोजा कुटुंबान सल्ल्या संद्या खातीर थॉमस डिसोजा किरे देवदीन बेरचोई जोसेफ कटेंजन कुवैट सा जुदाच्या मनाक एक प्रत्येक अर्गांचे ते साव जोसेफ डिसोजा कुलशेखर तावन देवदीन जाल्ले बेनेडिक्टा डिसोजा पाने मंगळूर अँटवानेट जोसेफ कटेंजन कुवैट क्रुझिना कार्डोस सी वुड्स नवी मुंबई पहिल्या वर्स सौडास देवदीन जेरोम पिंटो त्याच्या आत्म्या खातीर पुलगतल्या आत्म्या खातीर नॅन्सी रोड्रिगस वा मंचूर मेलविन वा मंचूर शॉन डिसोजा मडेंतर जॉर्डन डिसोजा मडेंतर फ्रँक आनी जेस डिसोजा कल्याणपूर स्टॅनी आनी मेरी लुईस कल्याणपूर पॉल लुईस कल्याणपूर कुटुंबांत
देवादीन पॉल थॉमस आणि मेरी डिमेल्लो उडुपी कुटुंबान सरिल्ल्या संध्यां खातीर आयरीन डिसिल्वा मँगलोर कुटुंबान सरिल्ल्या संध्यां खातीर हेलेन अब्रेयो आनी कुटुंब संपिगे देवादीन लॉरेन्स आनी पाओल अब्रेयो संपिगे पुलगतल्या आत्म्या खातीर हेलेन अब्रेयो आनी कुटुंब संपिगे जॉन आनी प्रिया क्रासा संपिगे फ्रांसीस रफाएल जेकब पिंटो कुलशेकार देवादीन कुटुंबान सरिल्ल्या संध्यां खातीर फ्लेवी डिसोसा मुल्की कुटुंबान सरिल्ल्या संध्यां खातीर राजेश शिकवेरा निरुडे देवादीन टायटस सिक्वेरा निरुडे पास्कल सरावो पिलार तशेंच कॉसेस डिसोसा मानीरू मुदरंगडी हांचे सवय आमच्या कुटुंबान सरिल्ल्यान सगळ्या आसकड्या संगता म्हणया ससना सविशय उदी दंका येसमया निरंतर प्रकाश संचय पगोंदी समाधानांत विषय घेऊन दीत आमेन उभी रावया प्रवेश गीत मंगवया जमल्या सोम्या मंदिरान तुझ्या अर्गा दिवस रूपकारान तुझ्या गीता गावून प्राणामर्पिता बळी भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो वडात्रे गान आणि देवाचेर असलेल्या भावार्थां आणि पातयेणेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाता देवान आमकां जियोंक दिलेले हें क्रिस्ती जिवीत आणि हो भावार्थ सदाणे तिरासाणेन सांबाळच्याक त्या वाटेर येवच्यो हरये कडकडी फुडकर्ण ती सोसणीकाय देवा बापा तावन वाळची आमच्याय जिवितान जोडचे खातीर आयची देवस्तुती आमकां त्या दिशेन नियाळ करूंक उलो दिता देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदाना द्वारी आमच्या जिवितान बरेपण देव करता आसतना सबार रितीनी देवा थंय ती सोसणीकाय आपणावन आमचे कश्ट संकश्ट हरयेक जिवितांतल्यो अडचण्यो सोमयाक समर्पण दिवन ताचे तावन बोळ जोडच्याक चुकलेल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुट कर सोमिया काकुट कर क्रिस्ता काकुट कर क्रिस्ता काकुट कर सोमिया काकुट कर सोमिया काकुट कर. महिमा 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 देवा पुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारे सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता
शेळये तो संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञा संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया कणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अधिक अधिक बर भावार्थान बरवशान आनी मोगान तांकां वरबेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर करून आनी जागृत करून दवर हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जाणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुझे भायर दुसरो कोणूच देव ना तुवें आनी तीन न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवा मुखार रजू करूंक दाखोवची गरज ना कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धणीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता लोक तुजे सर पदवेदारपण मानून घेनात तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसुनी उद्दाटपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय पूण सक्तेन तूं भोव व्हरतो जाल्यार मोवाळयेन तूं न्हीद करताय आनी व्हडदयाळेन आमचेर अधिकार चलयताय कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलें प्रामाणीक मनशांनी दयाळ आसूंक जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिलें पातकाचें प्राचित करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिसताय म्हूण तुवें तांकां भरवसो दिलोय देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार तू देवा दुलोबानी कणवळो तू देवा दुलोबानी कणवळो तू देवा दुलोबानी कणवळो तुका उलो मारतिला ते दया मायेन भरलोलो म्हज्या मागण्या कांदी सर्वेस पोरा मुझे कलते विनोन एक साप्ती तू देवा तुलो बानी कणवळो सर्वेस पोरा तुका नमन करून सराष्ट्रा मुखार सरतेली तुझ्या पांयां पडून तुझे नांवा कंतेली कित्याक महोन्नत आनी महात्कार्यां चलयता तो तूं एकलोच वय तूं एकलो तूं देवा तुलो बानी कणवळो पूण तूं सायबा दयाळांनी
काकुळती सोदे लांब स्वस्तिकाये सोदे सदा दयाळ आणि विश्वासी तू तर म्हाका द्रडकन पळे मुजी दया कर तू देवा दयाळ आणि कणभोळ तू देवा दयाळ आणि कणभोळ सान पावलान रोमागराम बरयल्या पत्रांतले वासाप भावा भयणीनो आमचे अस्कतायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसरूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनाती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूढ जाणा आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे कुशेक जरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनाती करता देवाचे उतर हे देवाचे ओळखकार Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तू बापा सर्गा संसाराच्या धनिया कित्या सर्गींच्या राजाचे गुड लानांक तुवें उगडला Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे आसो समाते वापरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका असो. जेजूनु आनी एक वपार सांगली सर्गींचे राज अशें म्हणयेत एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वंपलें पूण सक्कड न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर वंपून गेलो पालवी फुटोन कणसां येताना नेरी दिश्टीक पडलो तुवळ धनियाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले धनिया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी वंपुल्लें न्ही तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो धनियान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम जायजे हें तर आमी वचोन तो हुमटून काडन रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें तो म्हणालो नाका नेर बूट दितना सांगाताच तुमी गोवी उमटिच्यात लुवोन पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा लुवने वेळार लुवतेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्यांत लावंक पेंडयो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुप्यान भरा आनी एक वपार जेजून तांच्या मुखार घाली सर्गींचे राज एक मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एक सासवाच्या बिया बरी निजाकी तें बी सर बियां पैकी ल्हान पूण वाडटस सर झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी घोंटेर बांदतात जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली सर्गींचे राज एक स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी क्रमेन तें पीठ सगळें फुगलें
ह्यो सोर संगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो, ओपारी विने तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात सांगिल्लें तें, ओपारी वापारून हांव उलयतलो, संवसाराचे स्थापनेतावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो. तितल्यार लोकांक धाडटच जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार, बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो दुस्मान देवसार. लुवोन म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुंतेलेस देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय कर्ण उज्यांत लासतात, तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पातकाक व्हरतल्या सक्तांक आनी खोटेपण आदारतल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजलतले. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयची वाचपा आनी देवस्तुती आमकां देवा थावन व्हडची सोंसणीकाय नियाळून त्या सोंसणीकायेंत भागीदार जावन आमच्या जिविताचो बरो प्रतिफळ जोडूंक उलो दितात. देवा थावन व्हडच्या त्या सोंसणीकायेंत आमी भागीदार जावंक आसा. देखून हर एक रितीन आमची जिवितां वाट, जिवितां चाल, जिवितांतल्यो हर एक संगती ती सोंसणीकाय आमच्याय जिवितांत वाडोवंक जाय म्हणलें आयची वाचपां शिकयतात. आधुनीक संवसारांत आमी पळयलें जाल्यार मनशा जिणी त्वरीत रितीन वेगान चलची जिणी जावंक पावल्या. आमच्या भोंवतणी जायती प्रगती जाते आसतना मनशा जिणेंत आपणान आशिल्ल्यो संगती त्याच वेगान जायचंय म्हणलें चिंतप आमचें न्हय गे. आज हांवें चिंतल्यार खालय वस्तू जायचे म्हण जाल्यार सांजेर ती म्हाका मेळाची, नाजाल्यार हांव कंतिश्ट, चिंतेश्ट, देदेस्पर जावन म्हजी जिणी संतोशान जिवंक शकना. केदाळा संवसारी संगतींनी सडीत मापान हांव मेतेर जाल्ल्या वेळार त्या खातीर भावार्थाच्या संगतींनी बळवंत जावन देवाचो तो संगात आसा जाल्यार सोंसणीकायेन देव एक दीस म्हाका दितलो. म्हजें काम, म्हजी जबाबदारी देवा कडेन हांवें मागचें आनी देवा कडेन हांवें विनंती करची आनी त्या मारिफात म्हज्या जिणेंत जें कितें देव आशेता तें म्हाका एक दीस तो फावो करतलो म्हणल्या भावार्थान सोंसणीकायेन हांवें देवाक राखून रावचें. जर तर तें हांवें केलें जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिणेचो उद्देश सदांच जारी करूंक म्हाका साध्य जाता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देखून सोंसणीक जावन आसचें आनी तिरासानेन आमचे थंय काकुळट दाखोवचें आमकां आसलेल्या आमच्या देवा थंय आमचो भावार्थ आनी पातयेणी आमी उसारची गरज आसा. सबार फावटी आमच्या जिविताचे अनुभव अशे कश्ट येताना, अडचणी येताना आमचें जिवीत कसल्यो संगती उचारता. प्रत्येक रितीन आमचें तोंड कितें उतरां उचारता. देवाक होगळसून देवाची स्तुती गावन आमी सांगता ओंगे ना. सबार फावटी देवाकच आमी सवाल करून उलोवचें आसा. आमच्या जिवितांत उदेवचें सवाल जावन आसा, देव कित्याक संवसारांत जावन आसचे अन्याय, अनीत आनी वायट एकाच साणें पयस करिना. कित्याक अशें चलोंक सोडता म्हणलें चिंताप आनी भोगणां आमची. सतानितीन जिवच्या मनशाक कित्याक सदांय अडकळी अडचण्यो, कित्याक सलीसायन संतोशान ताजी जिणी चमकना म्हणलें चिंताप सबार फावटी आमकां दोसता. पूण आयच्या दिसा सोमी आमकां वांजेलाच्या आनी हेर वाचपा मुखांत्र
आमच्या जिवितांत कशें सोंसणीकायेन देवाक आमचे जिणे समर्पण दिल्ल्यांत देव थंयसर ताच्या वाटेन प्रतिफळ दिता म्हणलें सांगून दिता. देखून पेद्रूचें दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. पेद्रूचें दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 9. 2 Peter verse 3 chapter 3 verse 9. वाईटाक वाईट पारीक करी नाकात, अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास, आशीर्वाद पाटी दिया. पेद्रूचें दुसरें पत्र. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासवणी पाळूंक गळाय करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मोदें कोणूच नास जायना ह्या बगार समेस तांणी आपणा थंय परता जाय म्हण ताची अपेक्षा. देखून आयची वाचपा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाचें काळीज कसलें म्हणलें विवरितात. आमी त्वरीत जापी सोदता आसतना देव सोंसणीकायेची जाणवाय आमकां दिता. तो वायट पयस करिना वा गण्य करिना म्हण न्हय, परिवर्तनाक आनी पश्चाताप बघून जिणी बदलापाक आमकां अवकाश दिता. बऱ्या वायटा मदें ताचें राज वाडवळ घेता म्हणलें तो आज आमकां उगडापें करता. त्या खातीर वायट आमचे बोवारी आसा म्हळ्यार आमी नास जाता म्हण अर्थ न्हय. थंयसर आसल्या बरेपणाक आमी हर एक रितीन महत्व दी जाय. आमच्या जिवितांत तें बरें वाडोवंक आमी सोडी जाय. त्या दाळा मात्र आमच्या जिवितांत वायट संगती पयस वेतात आनी भावार्थाच्या त्या बरेपण दिवच्या संगतींनी आमची जिणी वाडता म्हण सोमी आज आमकां प्रगट करता. त्या खातीर जाणवायचो ग्रंथ आमी आयकलेले आयच्या पयल्या वाचपांत अध्याय 12 वाक्य 16 आमी अशें आयकलें. विजडम चॅप्टर 12 वर्स 16. जाणवायचो ग्रंथ अध्याय 12 वाक्य 16 आयच्या पयल्या वाचपांतलें वाक्य. कित्याक तुझी पदवी तुझ्या नितीवंतपणाचे मूळ, कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ, सगळ्यांचेर तुका आसा ती धनीपण, सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपण, तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर जाणवायचो ग्रंथ थंयसर देवाचो वर्तो गूण वर्णिता आनी म्हणटा, कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ, सगळ्यांचेर आमा सर्वांचेर आसा तें धनीपण, ताका अधिकार चलोवंक कारण जायना बगार सगळ्यांची दया करूंक लायता म्हणलें जाणवायचो ग्रंथ उगडापें करता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मनशाचें चिंताप कितें, आमचें चिंताप कितें? आमचें चिंताप आमकां अधिकार येताना, आमच्या जिवितांत धनीपण लाभता आसतना हांवें आनी एकल्याक कशें म्हजें जिवीत वयल्या अंतस्तेर आसा म्हणलें दाखोवचें. आमचें चिंताप तें. कित्याक मनशापणाच्या चिंतपांनी आमी तसल्यो संगती पळयता. जर तर एक वर्तो महत्वाचो हुद्दो म्हाका मेळ्ळो, म्हज्या सकला आसल्याने हर एक फावटी हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आयकत जाय म्हणलें चिंताप आमचें. त्या खातीर देवाचें चिंताप कशें? देव आमा सर्वांचेर धनीपण चलयता आसतना दयाळायचो वर्तो शेगूण, काकुळतीचो वर्तो शेगूण म्हजेर आनी तुमचेर दाखयता आनी आमकां हर एक अवकाश आमच्या जिवितांत वाडच्याक, आमच्या जिवितांत बरेपण जोडच्याक, आमच्या जिवितांत प्रगतीन आमी वयर येवच्याक तो आमकां अवकाश करून दिता. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 6. एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6. सर्वेस्पोर ताच्या मुखल्यान उतरोन गेलो, सर्वेस्पोर ताच्या मुखल्यान उतरोन गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पोर, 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 दयाळ आनी काकुळदार देव, दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. मोइजेक देवान दिलेलें हें उतर जावन आसा. हर एक रितीन तें उतर
आमकां देवाचो मनोभाव खरेपणी वर्णिता. मोइसे हर एक रितीन आपल्या जिवितांत सर्व संगतींनी त्या इजिप्तांत पयस पळून दवरलो. परत त्या इस्रायल परजेक, कस्टोंच्या परजेक, आपणे विंचलेल्या परजेक फाटी हाडच्याक ताका विंचता आनी आपूण कसलो व्यक्ती. ताणें एका व्यक्तीक जीवशी मारलो. त्या खातीर ताका भें दिसलें आपणाचो जीव रिस्केर आसा, आपणाक लगड काडटले म्हणल्यार चिंतमान तो पळोवन दवरलो. आनी हांगासर परत देव ताका ताच्यो चुकी बक्षिता, ताका अवकाश दिता आनी ताच्या जिवितांत म्हणटा देव रागार जावंक सवकास. मोगान आनी विश्वासान भरलेलो म्हणून ताका परत ताच्या जिवितांत ताणें वळखून घेतिल्ल्या त्या चुकीक बोगसाणें दिवन परत इस्रायल परजेक मुखेलपण घेवन सोडवण दिवंक ताका तो विंचता. जोना प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 4 वाक्य 2. जोना चॅप्टर 4 वर्स 2. ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हळें, ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हळें, सर्वेस्परा, हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना सर्वेस्परा हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगलें न्ही, हेंच हांवें सांगल्लें न्ही, देखूनच हांवें तार्शिताक पळोवन वचूंक सोदलें. देखूनच हांवें तार्शिसाक पळोवन वचोंक सोदलें. कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कुरपेन भरलेलो, सोंसणीक आनी कुरपेन भरलेलो, आनी शिक्षा लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण आनी शिक्षा लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण हांव जाणा आसलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जोना प्रवादीचो अनुभव हर एक रितीन निनेवेच्या लोकान ताणी केल्ल्या वायटांत तांकां शिक्षा लाभतेली म्हणलें चिंतप ताच्या मतींत आसलें. देवान ताका विंचुल्लो तांच्या जिवितांत तो बोगसाण्याचो स्पिरीट पाठोवच्याक, ती बदलावण परिवर्तन तांणी हाडच्याक देवाचें उतर दिवंक ताका धाडिल्लो. पयलें ताका सुरवेर मन नातल्लें, पूण जाल्यार तो गेलो. आनी उपरांत देव कितें जाता, देव रागार जावचो सोडनो, तांकां शिक्षा लावची सोडनो, तांकां तो बक्षिता. जिवीत परत परिवर्तन करूंक, बरेपण हाडूंक तो अवकाश दिता. आनी त्या खातीर जोना प्रवादी रागार जावन हांगा म्हणटा, सर्वेस्पराक ताणें मागणें करून म्हळें, सर्वेस्परा हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगल्लें न्ही, देखूनच हांव थंय वचोंक म्हाका मन नातल्लें. कित्याक तूं एक दयाळ काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कुरपेन भरलेलो, शिक्षा लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण हांव जाणा आसलो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, होशे गुण आमच्या देवा बापाचो, होशे गुण आनी हे गुण आमच्या जिवितांत निरंतरी तो दाखयता. जर तर आमी आमची दिसपडटी जिणी व्हरून पळयल्यार आमी कितले फावटीं चुकोवन पडटा. कितले आमी बरेपण करन आमच्या जिवितांत प्राजिताचो सक्रामेंत खाण घेवन स्विकार करन आमी आनी बरीं जाल्या आमचें पातक सांडलें आमच्या जिवितांत, पेल्या विशयांत वायट उलोवचें सोडलां आनी मुखार हांव बऱ्या संबंदान म्हजी जिणी जियेतलो वा जियेतली म्हणल्यार आशेन आमी घरा वेता. पूण मनशां आसकत काय परत आनी परत आमी चुकता. आनी तेदवा देव हेच शेगोण म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत दाखयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. रोमागरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 8. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8. पूण आमी पथकांत आसल्या तेन्ना, पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो, क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. जेजू क्रिस्तान आपलो जीव त्याग करून दिलो, आपले अमोलीक रगत ताणें वारयलें. कित्याक देव आपूण आमचो कितलो मोग करता म्हण दाखोवन दिवच्याक. त्या खातीर आज म्हज्या जिवितांत देव हांव कितलोय
अस्कत जाल्यार देवा तावन पयस सरल्यार बावळताच्या संगतीनी वाडोवंक दृढ जावंक गळाय केल्यार देव म्हजे थंय सोंसणीक जाता, देव म्हजे थंय काकोळदार जाता, देव म्हाका अवकाश दिता, कित्याक आपणाचो तो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाची सोंसणीकाय, मोग, दयाळाय आनी दिवचे अवकाश सर्व आमच्या मनशा जाणवायक मिकवतात. आमच्या मनशा जाणवायन चिंतूंक जायना तसल्या वरथ्या मापान देवाचे हे शेगूण म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जारी जातात. आमकां रचलेल्या सो इरादो आनी ताचो मोग ताका आमकां नाश करूंक न्ही. बघार आमच्या जिणेंत हर एक फावटी आमी बरेपण सोडिसय, हर एक फावटी आमी आमच्या जिवितांत परिवर्तन हाडिसय, हर एक रितीन आमी ताचे सरशीन पाटी येसय, अस्कत जावन सांपडोवन ताचे तावन पयस सरल्यार मागण्या द्वारे आमचो भावार्थ तीर करूंक आध्यात्मीक संगतीनी वांटेली जावन आमची जिणी भावार्थांत घट करूंक आमी चुकल्यार तो आमकां नाश जावंक सोडिना. आसूं दी, तातूंत आसूं दी म्हण आमकां सोडिना. हर एक फावटी आपयता आपल्या गोपांत, त्या बोगसाण्याच्या स्पिरितान, त्या प्राजिताच्या सक्रामेंताद्वारे आमकां परत परिवर्तन सोडूंक तो उलो दिता. देखून आयच्या वांजेलांत जेजो 3 ओपारी मुखांतर सर्गीच्या राज्याची जाणवाय आमकां उगडापी करता. आनी ह्या संगती बरी आमच्या जिविता वाटेर, आमच्या जिणेंत चालींत प्रभावित जाता ते नियाळोवंक अवकाश कर दिता. 3 ओपारी जेजून आमकां सांगिल्ल्यो आज आमी नियाळ्ळ्यो. गोवांच्या आनी नेरांच्या ओपारी मुखांतर बरें बी ओंपलेलें कडे कशे दुस्मान येवन नेर ओंपतात आनी बऱ्या बियाची वाडवळ कश्टांची जाता तें विवरिलां. दनयाच्या साकरांक बगलें, जेन्ना तांणी नेर वाडोवन येवचो पळयलें, बेगीन सोंसून हुमटून काडया म्हण दनया लागीं विचारलें. पूण दनयान अवकाश दिलो. नेर हुमटून काडटना बरें बी, बरें प्रतिफळ दिवंक वेचें बी ताची जडां तुमी हुमटून काडशात, ताका मेळचो प्रतिफळ मेळचो ना म्हण चिंतून तें आसूं दी, तशेंच सोडा. लुवणेच्या वेळार तें विंगड करया म्हण अवकाश दिलो. सबार पावटी मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी त्या साकरां बरीं जाता. कितेंय वाट टाळ्ळ्यो आमच्या जिवितांत उदेल्यो त्यो काडीसय म्हणल्यार बरें म्हूण आमकां आसा. पूण आज हांव मागण्याक आयलां, आजच म्हज्या जिवितांतल्यो त्यो संगती वसा जाय म्हळ्यार त्यो कश्यो वेच्यो? वसानात. कित्याक हांवें तांकां नर्सरींत हांव डिग्री म्हणसर वाडावळ दिल्या. म्हज्या जिवितांत जशें शिकपाक नर्सरींत वेता आसतना म्हाका कांय शिकप कळीत ना, त्या शिकपा विशयान जाणवाय ना, वाडोवन वाडोवन डिग्रीक वेता म्हणसर हांव ती जाणवाय वाडयतां. तशेंच म्हज्या जिवितांत वायटाच्या संगतीक नर्सरींत हांव डिग्री म्हणसर वाडावळ गेल्या, ती फाटीं काडना काय वेळ जाता. त्या खातीर सोंसणीकाय जायसय निरंतरी हांवें त्या जिवितांत बरेपण सोडच्याक, त्यो संगती काडच्याक प्रयत्न करीसय. आज म्हज्या जिवितांत यशस्वी लाभून ना जावंक पुरो, पूण दीस वेता वेता म्हज्या प्रयत्नान, देवाच्या आदारान हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत यशस्वी लाभता. ती सोंसणीकाय आज हांवें आनी तुमी आपणावंक जाय. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी पळयता बरें वायट संवसारांत आसा आनी आमचे थंय तें आसा. देखून जेजून म्हजें जिवीत एक फावटी बरें जाल्यार तें बरेंच उरतलें म्हण सांगूंक ना. संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच आनी हर एक रितीन अडचण्यो भोगूंक तुमकां आसतलें म्हण ताणें बसयलां. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 16 वाक्य 30 आनी 3, जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33, हातूंत जेजू अशें म्हणटा, मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून म्हज्या अस्कतकायेन, देखून म्हज्या कश्टांनी हांवें कितें करूंक आसा?
जेजून चमकल्ली वाट हांवें चमकोंक आसा. जेजून दाखयलेल्या वाटेन हांवें चलोंक आसा. जेजून पाळण जियेल्ली मौल्य म्हज्या जिवितांत हांवें पाळूंक आसा. जेजून एक सुऱ्या सुवातेक गेल्ले बरी सदांच मागणें करन ताच्या मिसावा खातीर बोड जोडुल्लें आसा. तशें हांवें आनी तुमी आमच्या अस्कतकायेन मनशा उणेपणान भरलेल्या ह्या संवसारी जिविताच्या मेठांनी देवा चर्शीन वचून मागण्यांत ताचो आदार आमच्या जिविताच्या यशस्वे खातीर, आमच्या जिविताच्या मिसावा खातीर आमी मागोंक आसा. त्या दाडा मात्र आमची जिणी अर्थाभरीत जाता आनी सोम्याच्या मेठान समकल्ली जाता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंत बेजाराय, उणेपण, अस्कतकाय म्हज्या जिविताचो वांटो, हर एक अडचण्यो म्हज्या जिविताचो वांटो, निरंतरी हांवें तांचे संगी झुजोंक आसा. कित्याक हांवें झुजा जाय? म्हज्या जिवितांत त्यो संगती म्हाका महत्वाच्यो न्हय. त्या संगती मध्ये म्हज्या जिवितांत बरें बी ओंपलेलो देव आनी तो क्रिस्ती भावार्थ आसा. सदांच तो बळवंत करच्याक पवित्रत्म म्हज्या जिवितांत फाटयला. त्या खातीर निरंतरी हांवें म्हज्या जिवितांत सोम्यान दाखयलेल्या वाटेन समकल्यार मात्र म्हजी जिणी, म्हजो क्रिस्ती भावार्थ वाडतलो आनी त्या भावार्थांत थिरासन आनी सोंसणीकाय आपणावंक म्हाका साध्य जातलें. दुसऱ्यान आमी हेरांची जडती करच्यांत सबार पावटी वेळ करचो असल्यो वायट संगती आमच्या जिवितांत उदेत आसतना हर एक रितीन आमी पयल्या विशयांत मात्र चिंता पाटयता. म्हज्या जिवितांत आसल्लें तें उणेपण काडन पयस करूंक हांव प्रयत्न करिना. आज अस्कत पातकान बडलेले जिणी जियेल्लो हांव मुखार परिवर्तन सोडन शांतीपणाच्या मेठांनी समकोंक साध्य आसा. कितलेशे सांत भक्त, प्रवादी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत चुकोन पडिल्ले, चूक वळखले, देवाचो आदार महत्वाचो म्हूण समजले, देवाक आपली जिणी समर्पिली आनी आज आमकां एक देख जावन आसात. तांच्या जिविताची चाल आमच्या जिवितांत आज प्रभावित जावन घेवच्याक आमकां पवित्र सभेन आपोवणें दिला. ताच्या किंवचल्या मापान पवित्र पुस्तक आमची जिणी दिशा परजडायता. तें देवाचें उतर सदांच आमची जिणी बरी करच्याक, भावार्थाची करच्याक अवकाश कर दिता. देवाक ताच्या सुस्णेकायेंत आमचे थंय कितेंय करची सकत आसा. केवळ हांवें म्हजी सोंसणीकाय देवाच्या सोंसणीकायेंत मेळय जाय आनी परिवर्तन हाडूंक हांवें सहकार दी जाय. त्या दाडा मात्र तें साध्य जाता. देव ताच्या सोंसणीकायेन म्हज्या जिवितांत परिवर्तन हाडूंक शकता. पूण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण केल्या शिवाय तें साध्य जायना. कित्याक स्वतंत्र देवान आमकां दिलां आमचे जिणे जियोवच्याक. हांवें नियाळोंक जाय तें वायट म्हज्या जिवितांत महत्वाचें न्हय, तें बरेंपण म्हज्या जिवितांत महत्वाचें. बऱ्यो संगती, बरे शेगूण, बरी जिवितां चाल म्हज्या जिवितांत गरजेची. देखून हांवें ताचे फाटल्यान वचूंक जाय, ताचो संगात आपणाय जाय आनी म्हजी जिणी बळवंत करीत जाय. देखून देव आमकां आज हर एकल्याक बदलावण हाडूंक आपोवणें दिता. सबार फावटी आमी आमच्या जिवितांत चुकता, पूण चुकल्या वेळार देव आमकां अवकाश दिता. देखून रोमाघरांक बरयलेल्या पत्र अध्याय 2 वाक्य 4 आमकां अशें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 4. वा देवाची अगणित दयाळायची, देवाचे अगणित दयाळायची, बोगसण्याची आणि सोसणीकायची तू बेपरवा करताय वे. बोगसण्याची आनी सोंसणीकायेची तूं बेपरवा करताय वे. देवाची दयाळाय तुवें पाताक रडोवन जिणी बदलूचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय. देवाची दयाळाय तुवें पातक रडोवन जिणी बदलूचे खातीर तुका दिल्लें आपोवणें म्हूण तूं नेणाय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सान पावल रोमाघरांक बरोवंक ही उतरां सांगता आसतना आज म्हजें आनी तुमचें जिवीत नियाळूंक तो आपयता. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांगलेलीं उतरां रोमाघरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 6. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 26. तशेंच आमचे अस्कतकायेन
आमकां आत्म्याचो आदार आसा. तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूं जायना तें आत्मस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उचारूंक जायना तें आत्मूच आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी उणेपण आदारताव चुकताव म्हाका बरें जावंक जायना म्हणलें चिंताप आठवून आमी जिवची नाका. कित्याक सांपावलान रोमागरांक बरयलेल्या पत्रांत सांगलेलीं ती उतरां आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. तो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत पाठयलेलो आसा. तो आत्मो आमची जिणी हर एक आमच्या जिविताचे आटे विटे सोमयाक समर्पण दिवन आमी भाग्यवंतपणाच्या मेटांनी चमकोवंक तो आमकां आदार दिता. देखून मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, सदांनीत देवा बापान म्हजेर आनी तुमचेर दाखयलेली ती सोंसणिकायेची दिश्ट उडासा काडया. देवान दाखयलेली दयाळाय आमच्या जिवितांत सदांच उखल दर्या आनी सदांच त्या सोंसणिकायेन आनी दयाळायन आमची बावार्थी जिणी आमी जियोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्वपदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तू सरसणार आनी एका सोमयाक जेसू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो सर काळादी बापात हांव जल्मला. देवात हांव देव, उजवाडात हांव उजवाड, खऱ्या देवात हांव उपसल्लो खरो देव. तो देवात हांव जल्मला, ताका रचूंक ना बापाच्या सैंबाचो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गांत हांव तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसोत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुतात हांव निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्क नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत मानता. पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, वडात रेगान आमच्या जिविताच्यो सगळ्यो संगती घेवन आमी आयल्या. आयच्या ह्या बागे दिसा सोमया थंय एकवटून हो दीस करशीत आसतना आमची तेसांव आनी आमच्यो गरजो ह्या वखदां त्याच देवाक आमी समर्पण दिया. दयाळा बाप्पा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याने बरो. सदांनी तुझे दयाळाचो अनुभव तांणी कर्ण. सर भवात्यांक तो वांटून पवित्र सभा सदांच जिवाळ करूंक कृपा दी म्हूण मागता. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मेजा भोवती एकठांय जाल्ल्या आम्हा समेस्तांनी तुजे दयाळेचो अनुभव करून आमच्या कुटुंबान, समुदायांत आनी सेस समारा थंय तो वांटूंक आमकां तुजें हातेर कर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वखदां मौनपणी देवाक आमी समर्पया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. काकुळतीचो सगोर तूं दयाळाय आनी कणवळाय तुजी हातेरां जावन आमच्या जिवितांत पाठयताय. आयच्या दिसा त्या दीग सोंसणिकायेन आमची जिणी वाडोवच्याक, तुज्या सांगातपणान आमी जियोवच्याक आमकां कृपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया मारिफात. आमेन. घे सोम्या जीवन मुझे
मुझे मका दिले तुवे वो पुंडिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवे. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या अख्ख्या पयसभेच्या दबा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परादी मागा वेगवेगळ्यो बलियो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायली. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्ण एक पावयल्योय. तोच जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओपतावतो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली बेठोवणी पवित्र कर आनी ती समेस्त तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयसुचो मोग आमी भोगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रात्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रात्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्कसो गोठ बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पसोद आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणा समय भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविता सोडो आणि सोडवण्याची काल्स तुका समर्पित तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका अधीन वाचता आणि जेजूची कुडन रगत सेवतेल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि लिओ आमच्या भगिवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमकांत वाटय. पुनर्जीवन परसो बरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुसे तिसोपती भगवान दम दुता आनी सोर घालीन तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ तुजे फ्रेनार्ड मेड्स एसरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानात रेखलेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्तात. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळ्यांक एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना पूण त्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
सर्गीच्या बुंड्या जीवदातारा ये काळजान तू सर्गी राया खलत्या बोळ्या देव उभारा बेडार करा आमच्या काळजान दर्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या दन्या दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ सोडवंदारा प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्या तर आदले पातकी जिवीत साडून तुझ्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे असो सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे बडका सोम्या मी बेतां की तुझी गाता उपकार सर तुझ्या अर्घा दिता वाटेन तुझे सोलो मोगन तुझ्या रावो संदेश तुझो गाजो आधार मागता